बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पराक स्तुती जावं आता आणि सदांकाळी. साद्या काळसो तिसरो आयतार. पयलें वचप नेहेमिया प्रवादीच्या ग्रंथांतलें वचप. 7व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा याजक एजरान धर्मशास्त्राचें पुस्तक समुदाया मुखार हाडलें. समुदायांत दादले, स्त्रियो आनी समजून घेवंक शकतलीं सकड आसलीं. उदका द्वारा मुखल्या मैदानार उबो रावन एजरान सकाळीं थावन दनपार पर्यंत दादल्यांक, स्त्रियांक आनी समजून घेवंक शकतल्या सकडांक धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगलें. सगळ्या लोकांन धर्मशास्त्राचें पुस्तक चीत दिवन आयकलें. शास्त्री एजरा ह्या पासत केल्ल्या रुकाडाच्या एका पिठाचेर उबो रावलो. सगळ्या लोकांन पळय सारकें एजरान पुस्तक उक्तें केलें. कित्याक लोक उबो रावलो त्या जाग्या प्रास उंच जाग्यार तो उबो रावलो. ताणें तें उक्तें केलें तेन्ना सगळो लोक उबो रावलो. एजरान सर्वेस्पराची वर्त्या देवाची स्तुती केली आनी सगळ्या लोकांन आपले हात वयर उबारून जाप दिली, आमेन, आमेन. उपरांत तांणी सर्वेस्परा समोर धरणीर साश्टांग सरपटून ताका नमस्कार केलो. एजरान देवाच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक स्पश्ट वाचून सांगलें आनी वाचलेलें तें सगळ्यांक समजूचे खातीर ताचो अर्थ सोंपे भाशेन दिलो. उपरांत नेहेमियान म्हणजे राज्यपालान आनी याजक शास्त्री एजरान आनी लोकांक शिकोवन दिवन आसलेल्या लेवितांनी सगळ्या लोकांक म्हळें, हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस. खंतिश्ट जाय नाकात, रडनाकात. कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्राचीं उतरां आयकून रडतलो. ताणें फुडें उलोवन म्हळें, वसा, व्हड जेवण करा आनी मधूर पिवन घेया आनी कांय तयार करूंक नातलेल्यांकी थोडो वांटो दिया. कित्याक हो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक पवित्र दीस. आज खंतिश्ट जाय नाकात, कित्याक सर्वेस्पराचो आनंदस तुमचें बोळ. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. कीर्तन श्लोक. तुजीं उतरां सुम्या आत्मेक जीव दितात. सर्वेस्पराचें धर्मशास्त्र आयबाविणें जिवाची घटायतें. सर्वेस्पराची नियमावळ विश्वासपात्र, नेणाऱ्यांची ती जाणवाय. श्लोक. तुजीं उतरां सुम्या आत्मेक जीव दितात. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुक्म्यो स्पश्ट, दोळ्यांचो उजवाड. श्लोक. तुजीं उतरां सुम्या आत्मेक जीव दितात. सर्वेस्पराचें भेंबेरांत भोव पवित्र, सदांच ती बाळटा. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे न्यायनितीचे. श्लोक. तुजीं उतरां सुम्या आत्मेक जीव दितात. म्हज्या तोंडांतलीं उतरां, म्हज्या काळजाची चिंतना तुका मानवो सर्वेस्परा, म्हज्या खटपा, म्हज्या थारोका. श्लोक. तुजीं उतरां सुम्या आत्मेक जीव दितात. दुसरें वचप. सा पावलान कोरिंथकाराक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, कूड एक जाल्यारी सांदे जायते आसात आनी कुडीचे ते सर सांदे जायते जाल्यारी एकच कूड जातात.
तेचपरी क्रिस्त थंय घडटा. आमी सुमेस्तनी जुदेवांनी आनी हेर जातींच्यांनी, स्वतंत्र जनांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्यातय पवित्र स्नान घेतलां. आनी एकच आत्मो आमकां सुमेस्तांक पिवनचो दिला. कूड म्हळ्यार एकच सांदो न्हय, बगार जायते सांदे. पांय जर म्हणत हांव हात न्हय, देखून हांव कुडीचो सांदो न्हय, तर तो कुडीचो सांदो न्हय जाता. आनी कान जर म्हणत हांव दोळो न्हय, देखून हांव कुडीचो सांदो न्हय, तर तो कुडीचो सांदो न्हय जाता. सगळी कूड दोळोसू जाल्ली जाल्यार आयकूंची सकत खंय आसती. तशेंच सगळी कूड कानूच जाल्ली जाल्यार परमळ घेवची सकत खंय आसती. देखून एक कुडींत वेगवेगळ्या सांद्यांक देवान आपणाक जाय तशें वेगवेगळें स्थान दिलां. ते सक्कड एकच सांदो जाल्ले जाल्यार कूड खंय आसती. पूण आतां सांदे साबार जाल्यारय कूड एकच. दोळ्यान हाताक म्हाका तुजी गरज ना म्हणूंक जायना, तशेंच तकलेन पांयांक म्हाका तुमची गरज ना म्हणूंक जायना. ह्या शिवाय कुडीचे चड अस्कत म्हूण दिसतात ते सांदे चड गरजेचे. आनी उणे मर्यादेचे म्हूण आमी लेखतांव तसले सांदे आमी नेसयतांव. अशें सोबाय नातलेले आमचे सांदे आमी न्हेसोवन सोबयतांव, पूण सोबाय आसलेल्या सांद्यांक न्हेसण्याची गरजच ना. अशें कुंडींत थंड उपजना जावच्याक, पूण सांद्यांनी एकामेकाच्या हिता पासत वावरच्याक देवान ऊण आसलेल्या सांद्यांक चड मान मेळसो कर्ण कूड रचल्या. एक सांद्याक दुखता जाल्यार सक्कड सांद्याकय दुखता. एक सांद्याक मान लाबत जाल्यार सक्कड सांद्याकय तांतो संतोश जाता. तुमी तर क्रिस्ताची कूड आनी हरेकलोय तिचो सांदो. पवित्र सभेन देवान नेमल्यात ते हे: पयले धर्मदूत, दुसरे प्रवादी, तिसरे शिकोंदार, हांच्या फाटल्यान असर्यां करतले, पिडागून करतले, पेल्याचे सेवा करतले, आडळतेदार आनी विविध भासांनी उलयतले. तर सक्कडी धर्मदूत गाय, सक्कडी प्रवादी, सक्कडी शिक्षक, सक्कडांकी असर्या करची सकत आनी विचित्र भासांनी उलोवचे देणे वा भासांचो अर्थ सांगचे देणे आसा. देवाचे उतर हे: देवाचे उडुपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक छे दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक, बंदेंत आसलेल्यांक सुटका बसावंक सर्वेस्परान म्हाका धाडलां. सर्वेस्पराक छे. लुका प्रमाणे सुमी जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. भोव मानेस्त थियोफिला, आमचे मदें घडोवन आयलेल्या संगतींची एक वर्दी सुरू थावन त्यो स्वता पळयल्ल्यांनी आनी सुवार्ता प्रगट केल्ल्यांनी आमकां सांगून दिल्ले प्रमाणे बरोवंक हाचे आदीं साबारांनी प्रयत्न केल्ले आसा. देखून हे मानेस्ता, ह्यो सर्व संगती मुळां थावन सत्रायेन समजून घेतस त्यो एक मांडावळेन तुका बरोवंक हांवें कुशी वेली. हाचे वरवीं तुका तोंडपाशी मेळिल्ली शिकोवन सत म्हूण तुका कळीत जालें. उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याचे सत्यान बरोवन गलिलेयाक पाटी आयलो ताचे विशांतली खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी गाजली. तो तांच्या सिनागोगांनी शिकयत गेलो आनी सोमेस्त ताका नांव वाडोवंक लागली. अशें आसतना जेजू नाजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सवये प्रमाणे सावताच्या दिसा तो सिनागोगान भितर सरलो. थंय एक पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतस ताका इजाया प्रवादीच्या पुस्तकाचो कवळो हाण दिलो.
तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेत आसलेल्यांक सुटका, कुड्यांक दिश्ट, दनसतेल्यांक सवकसाय बसावंक आनी सर्वेस्परान दयामया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. वाचून जातच पुस्तक कुवळण सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिलें आनी तो बसलो. थंय आसलेल्या सोमेच तांचे दोळे ताचेर कंसून आसतना तो तांचे लागीं म्हणालो, आत्तां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें. देवाचें उतर हें वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त तें मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, साद्या काळाच्या तिसरा आयतार आमी आसतना आयच्या दिसा जेजू आयच्या सुवार्ते मुखांतर जेजू उजवाड आनी ताचो पाटलाव म्हणल्या उतरान आमकां विवरसिलां. काळोखान जियेल्ल्या लोकांक देखलो एक उजवाड म्हणली उतरां जेजू थंय संपूर्ण जातात, कित्याक देवा बापाचो उजवाड जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आपलो प्रकाश फांकूंक आरंभ करता. आयच्या शुभवार्ते मुखांतर जेजू आपूण कितें ह्या संवसारांत करी जाय, देवान ताका कित्याक धाडलां म्हणलें आपलेंपण तो व्यक्त करता. जेजू आज देवाचें उतर प्रगट करचें हातेरां जावच्याक, ताच्या उतरां प्रकार जियोन देवाची भुरगीं जावच्याक, आमच्या संवसारांत समारा आनी आमच्या सुत्तुरांत आशिल्ल्या गरजेवंतांक पावच्याक, खंयसर अशांती आसा थंयसर शांती हाडच्याक, खंयसर अनीत आसा थंयसर नीत हाडच्याक आज विशेश रितीन आमकां उलो दिता. अशें आसता जेजूच्या उतराक आमी काल्तिमान घालया. जेजू बरी आनी जेजून केल्ले बरी करूंक पेसाडया. तवळ आमी खरीं क्रिस्तांव जावंक आमी पावतांव. देवाचें आशिर्वाद सदांच आमचेर पडोवन दी. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.